देखून लोताक कितें घडलें लोक खावन पिवन व्यापार करून शेतां लावन लोताच्या काळार बरी जमीन आसा आज देवान बरें तोट दिलां बरें गादे दिल्यात बरी बरी जागे दिल्यात तुमकां बरें बरें बिझनेस दिलां त्या बिझनेसान तुमी बुडोवन गेल्यात आनी तुमकां वेळ ना तसले आशे नाकात भाव भयणीनो एखादो तुमी आशेल्यार सांगता आमच्या टिमान देखलो भाव आसलो सांगू म्हाका बेजार ना हप्त्याक सुखान आसतना तो येतलो केदार ताणें बिझनेस सुरू केलें त्या दिसा तो हांगा येवंकूच येना तो शुक्रार आहे बिझनेस सोनवार आहे बिझनेस आयतार आहे बिझनेस ताका देव येना देव सारिना माग नेणार सारिना तुझे बिझनेस खंय एक पीड आयल्या पुरो तू हांगा बिझनेस बंद करीचे आनी आस्पत्रांत लोळाचे हे तुझ्या बायलेक केली पिडा आयली तू हांगा बिझनेस करून तुझ्या बायलेक वाटेर घालताय की बिझनेस बंद करता आनी बायलेक आपण व्हरताय आनी ती बायले सांगता तूं दीस रात आस्पत्रांत न्हिदताय हांवें सांगलां कितेंय गरज आसली एक दीस बंद म्हळ्यार बंद करीचेत नाजाल्यार तूं बुडताय वयर तें येनाय तूं कित्याक सांगता हांव तुमच्या बऱ्यापणा खातीर सांगचें हांवें तुमकां बेश्टोन सांगचें न्ही तूं कितलो सरस्पराक लागीं आसाय म्हणलें तुवें दाखयचें कितलो तूं जेजूक वळखताय आनी जेजू मोग करताय म्हणलें दाखयचें उडयली भावान बऱ्यांतलें बरें उतार दिलें आमकां हांगा स्तुती गायन चलोवन व्हरता भाव एंड्रून तूं देवाक वळखलाय तुका देवाचें उतार कळीत आसा खंय कितें बरलां तें गरजेचें न्ही देव तुका वळखा लागीं म्हणलें तें सवाल कित्याक सवाल तूं ताचो खरो मोग करताय जाल्यार देव तुका वळखता नाजाल्यार तो वळखना तुवें देवाक वेळ दिला जाल्यार देव तुका देवा खातीर तुवें त्याग केलाय तर देव तुका देवा खातीर तुवें सॅक्रिफायस केलाय तर देव तुका देवाक दिवचें कितें स्थान मान जागो मात्र न्ही वेळ आनी कितें दशमांश तुवें दिलाय तर तुका देव वळखता नाजाल्यार वळखना आदल्या हप्त्यांतली म्हजी शिकोवन आयकून तो क्षण आयकल्यान वय फादर म्हजो दशमांश हांव धाडटा म्हणून बेगीन धाडला हांवें सांगलें भियोन करनाकात हांवें सांगलें म्हूण करनाकात तुमकां भिरांत लागली म्हूण करनाकात देवाचें उतार सत म्हूण मानून घेवन देवाक तें मानता म्हूण समजून करा देवाक तें मानता वय हांव कित्याक चुकलां हांवें कित्याक वगडायलां कित्याक म्हाका बरें जायना म्हणलें समजून तुका आयल्या उपरांत सत जाणा जावन तें करा